आतां 6 लेनीचो रस्तो तुका जाय जाल्यार 45 मिटर्स तुका जाय पडटा. रस्तो फक्त रस्तो ना, रस्त्याचे सायडीक तुमकां युटिलिटीज घालचे पडटा, उदकाची पायपे घालचे पडटा, इलेक्ट्रिसिटीचे पोल घालचे पडटा. तर तुमी जर रस्तो बांदतलो जाल्यार तुमी म्हणटले तुमच्या गांवांत तुमकां लायट नाका, उदक नाका, तुमी फक्त 25 मिटर दिले म्हणून तुमकां उदक फावना ना. सरकार म्हणटा तुमकां उदकूय जाय, सो तो रस्तो तो जागो खंयसान येतलो. हो मुद्दो आमी कोर्टान मांडला. आमी सांगता तांकां तुमी फक्त रस्त्याचेच उलयता 25 मिटर म्हणटा. युटिलिटीज कशे वेतले, उदक कशें वेतले, पावर सप्लाय कशें वेतले, तुमचे सर्वीस रोड कशे वेतले. मिनिस्टर गडकरीन सांगलां की 7 मिटराचे सर्वीस रोड दोनूय वाटेन आसतले आनी 7 मिटर जाय, कित्याक एक लेन तुका बसवाल्याक वचपा जाय जाल्यार 3.5 मिटर जाय. सो 2 लेनी जाय जाल्यार 7 मिटर जायच. आतां ही बस वेता तुमची लोकल बस, ती कशी वेतली तुमच्या गांवांतल्यान, ती सर्वीस रोडांतल्यानूच वेतली. सो ते रस्ते करपाक तांकां जागो ना जाल्यार ते कितें म्हणटले, आतां तुमकां ते रस्ते जाय न्ही, तुमचे बसीय जाय न्ही, घरां आनीक तोडात. आमचो रस्तो आयलो मदल्यान, आतां तुमी तुमचें पळयात कशें आसा तें. सो हांव मुद्दम हे प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसा, मागीर गोविंद गावडे आसा, मुद्दम तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळे येवन बसा हांगासर लोकां मदीं. शेवटी लोक आसल्यारूच म्हणटा तशें गांव उरतले, हे देव आसल्यारूच आमी सगळें आमचें गांवपण उरतलें. सो हांव परत कळकळीन विनंती करता की मात तर तुमी राजकारण आनी सगळें नाका जाल्लो विकासाच्या नांवान पळय सगळ्यो अंधाधुंदी चल्लेल्यो आसा त्यो बंद करचें आनी लोकां खातीर तळमळीन वावुरचें. आख्या गोंयांत आमकां मान आसा मरे गोंयकार म्हणून. गोंयकारांनी आमकां आमी गोंयकार म्हणून सगळो लोक जाणा. इतक्यान आमची घरां मोडटा गोंयकारांची. इतके वर्स रावन येयल्ले, म्हाका दिसता हें जावंकूच नाशिल्लें कोण आमदार आहा ते. नाजाल्यार तो आमचो वासो कोण विश्वजीत राणे, तेजे कडेन खबर घेयात मरे. तेणे 25 वर्सां गोंय चलयलें मरे. कांय बरें शिकतात बरें, कोणाचीच कटकट नासली. तेन्ना आमी हे बीजेपी सरकार विरोधी आशिल्ले 2012. आमी आझाद मैदानार पुलार गेले आमकां एसएमएस सोड म्हणून. तेन्ना एकूच पूल आशिल्लो आनी ती वचून झेट आलयली कळ्ळें. आनी तेन्ना त्या टायमार आमी ती गेट आलयली, तितून सोडवून आमकां पुलिसान सुरवातीक. हांगासून आमी गेले बसीन स्पेशल आमचे पयशे म्हणून. आनी चड पयशे दिवन आसले आनी तितून फुडें हांव आसलो गेट हालोवपाक. तरुण मातसो पेपर काडून आनी पळय त्या टायमाचो. पूण हांव ह्या सगळे गोंयकारां कडेन मागता की गोंय साल्वार करपाक लागून आख्खे गोंयकार उबे रावपाक जाय. अरे तुम्ही जेन्ना आमचे कडेन हांगासर वोटां मागपाक येता तेन्ना प्रत्येक जाण हे रस्त्याचेरूच उलयताले. ईच अँड एवरी पर्सन. ह्याच लॉनान पयलीं कितले जाणांच्यो मिटिंग्यो जाल्यो. एक तर दिपक ढवळीकराच्यो जाल्यो, दुसरी तो निगळे जालो, तिसरो म्हणजे तो गोविंद गावडे जालो. सगळ्यांनी हे रस्त्याचेरूच उलयल्ले आसलेले आनी सांगताले जे कितें रस्त्याचें आमी तुमचें कितें आसा तें बरें करतले म्हणून. आनी तेन्ना एक सदांच एक असो आसता प्रचार की अरे मोगा म्हाज्या मोगा भावांनो आनी भयणीनो, अमक्याक तुमी निवडून दियात आनी ताका विधानसभेन धाडात तुमचे आमचे प्रश्न सोडोवपाक. आतां अशें जाता रे? कोण तरी हांगासर प्रश्न सोडोवपाक येता आमचे? कोणूच येना. आनी तेन्ना आमच्या मतांक लागून प्रत्येक जाण हांगासर बोंब मारून वयतात की आमकां मतां दियात, तुमकां आमकां विधानसभेन धाडात, आमी तुमचे सगळे प्रश्न सोडून धाडटले म्हणून. ना, तर फक्त उतरां मेळटा ती फक्त म्हणजे अशी की अशें टेंडर काडून तुमच्या बोल्सां भरपाचें आसा, तीच तुमची उतरां आसा. आमचे प्रश्न सोडोवपाक कोणूच ना. आनी आतां आमचे ते प्रश्न खरें तर तुमी सोडयल्ले आसलेले तेन्नाच तुमकां मानतलो आसलेलो हय तुमी हे जे लॉनान कितें उलयलां तें खरें आसतलें म्हणून. आमकां जाय फक्त बायपास दी तूं आमकां, आनी तुजे कडेन आमी कांयच मागना. तूं यो आनी आमकां सांग हो बायपास तुमकां तुमी बेश्टी बोवाळ करूं नाका, आपल्याची नांवां बेश्टी पिड्यार करूं नाका अशें सांग मरे तूं. आमी कित्याक बोवाळ करता मागीर? वयल्यान जाल्यार वयल्यान व्हर, सकल्यान जाल्यार सकल्यान व्हर, पूण घरां साणून, वाडो साणून, देव धर्म साणून, आमचो सगळें साणून आमकां मोकळें कर. आनी आमच्या भुरग्यांक हो गांव आसा तसोच आसुनी आमी तुजे कडेन आनी कांयच मागना. फुडलें तर तुका जाय मत्ता बित्ता
जाल्यार तूं चिंत आनी कर, पूण पयशे घेवन येवं नाका हांगा. पयशे घेवन येयले जाल्यार रोखडीच मत चेंज जाता. हें आमी तुजे कडेन मागता तेन्ना आमकां बायपास दी. आमची सगळीं ल्हान व्हडाक कशें पूण आमी घेवन वचो खंय. तुमी हांगासर शेवाळें घेवन येतले, भुरग्यांक शेवाळें घातलें जाल्यार आमी भुरग्यांक खंय घेवन वचो. तूं म्हणची आमकां जागो मागता म्हणून. इतलो वाडो आमकां तोसो आसूं न्ही, आमकां तुजो जागो नाका खंय खंयच्याय देशा उडोवपाक. आमकां जाय आमचो गांव आनी देव धर्म सगळें जाय आमकां. इतलें तुजे कडेन मागता तेन्ना आयकोन घेयात. आमी हांव तेंचे वांगडा ऑफिसां सुद्दां गेलें. तेणी सांगलें कितें ते हांकां आपोवन हाडलें फोन करून PWD मिनिस्टराक, आनी तिणी सांगलें बाबा हेंचें कितें म्हणटा तें सारकें करा. आतां हेंचे कडेन कितें उलोवपाचें आनी कितें सांगपाचें तांकां. म्हणजे तुमी फक्त आमकां फटवीपणाचें धन्य करून हांगासर प्रार्थना घालूंक सोदता आनी गांवांत तुमी फक्त झगडे लावपाक सोदता. आनी हांव आमच्या बोमकारा कडेन मागता, आजून हिंगा बोमकारांक आमगेल्या कोणाकूच खबर ना फाल्यां कितें जाता हांगासर. 60 मिटर रोड आतां पयलीं तेणी इकडेन 7 तिकडेन 7 मागला. 7 7 14 आनी वालेक आसतली तेंची चलपा वाट आसतली म्हणजे 15 आनी 25 मिटर सारको रोड 4 लेन करपाक बोमान कितें उरतालें. आमच्या वाडात वयतलो हो प्रश्न ना. लोकांक हे शेतां पळयता, लोकांक कितें खबर आसा शेतां पळयता कितें म्हणपाक. ते व्हडले व्हडले बीम करपाक शेतां पळयतात ते. आनी फाल्यां तेंचे कडेन ते व्हडले ट्रॉली येतल्यो की हांगासरल्यान ते व्हाळा पलतडींतले बोम आसता तेंचो खावन वता क्रिनी उखलपाक, प्लेटी उखलपाक. ताका ते जागो जाय. तेन्ना आमचें घर कितेंच उरचें ना. तेन्ना आमी खंय वयतले. तेन्ना ते सांगताले आमी जागा घेतली. आनी म्हाका सांगलेलें खुद्द हेणी PWD की जी एक्वायर केल्ली आ जागा ती आमची जागा म्हणून. आयज आमकां 4 लाख ते 4 काडटले, फाल्यां आमकां आनी जाय पडटा आनी काडटले. म्हणजे लोकांक आमच्या इतलें सांगल्यार सुद्दां कांयच कळना म्हणटकीर. आनी तिणी आमकां वयल्यान सांगलें की तुमी रस्त्यार येयात म्हणून. रस्त्यार येयल्यार तुमचें कॅन्सल जाता म्हणून. ना कॅन्सल जायना म्हणून सांगलां. म्हणून आयज आमी सगळे भोमान काल सांगलें सगळे बाबा येयात लढोया आमी. तितून ते देवळां वतात, देवळां वतना म्हणून आमकांय खबर आहा घर उरल्यान घरा आंगण ना दार ना तें घर ती मोसळण जातली. आनी फाल्यां भायर सरतना तितून बळोवन मारपाचें आमी. अशें इतलें सांगून सुद्दां जर कोण आमचे कडेन विचारत हे आमचे गांवचे सुद्दां लोक सपोर्टाक घेना. आयज आमकां एक वाडो झगड्यार राती आमी मिटींग घेवन आनी एक वाडो हाडलो. अशें आनी एक 2 वाडे येताले रस्त्यार येयले फाल्यां आमचें हें कॅन्सल जाता. कोण लोक येवपाक तयार ना. आनी कितें सांगपाचें लोकांक. हांव सगळ्यां कडेन उलोवन हें मोकळो जालो. आपण भियेना तसो. ताका गावड्याक सांगलें म्हाका तो चोपडेचें पान घेवन तें भाटकारा तें आनी कोणा तें तूं म्हाका सांगनाका. आमचो गांव वाडो तुवें कित्याक एक्वायर केलो तें सांगलें. तो तेणें आतां तुमकां सांगलें आसतलें आमच्या गांवांत मेळून. आमकां गोंयकारांक कितें घडटा आनी आमी हेचेर निशेध मारतात तेंच हांव 2 उतरां सांगता. आमचो गांव जुंयचो सांतिस्तेव एक सुसेगाद आसलो आनी जायते भोमकार हांव म्हज्या भुरगेपणां सुद्दां म्हज्या शेपायच्या टायमाचेर पळयता आमच्या गांवांत अजून लेगून आमच्या बराबरीन एक बऱ्या भशेन आहा. थोड्यांनी आपणाची घरां केल्या थिंगा, थोडे परतून येयल्ल्या कडेन आहात. आनी भोमकारांची पळय मायप आहा ती म्हाकाय खबर आहा. पूण हो फायदो आनी आमचे डिवायड करपाक भेदभाव करून ह्यो तांकां मजा दिसता आनी ह्यो तांकां ह्यो घोटाय मेळटा दिसता गोंयकारांक पयस करपाक. फाटल्या दिसांनी जाल्यार आतां म्हयनो लागून जावंक ना आमचे मदें ह्यो डिस्प्यूट घालपाक गेलो, ह्यो भेदभाव करपाक. पूण आमी गोंयकार अहेच तुमच्याच वाडो कहो वयर सरलो आनी तेजेर आमी निशेध मारलो. कहो आमी कोणाक कावंटर करून नासतना डायरेक्ट आमी पंचायती गेले. पूण पळोवंक गेल्यार पंचायतीचो आमचो ताका साथ आहा. अहेंच तुमच्याय गांवांत म्हाका दिसता अहें जाता. पंचायतीचो साथ आनी गांव पाड. हेका लागून हांव फाटल्या 2-3 मिटिंगांक पळयल्लो येवन जायतो लोक आसलो. आयज भिरांतीन हो लोक ना. निशेध मारपाक आयज गोंयकारांची चड गरज आहा. ह्यात न्हू आख्खें गोंय आमचें काबार जाल्ल्या कडेन आहा. वयता थिंगा आमी निशेध मारता. गोंयकारांनी उठोन भेदभाव करून नासतना गोंयकार उठले आमी थोडे आसो आमच्या अंतरची संख्या चड जाल्ल्या कडेन आहा भायल्या लोकांची जे आमी गोंयकार म्हणटात पळय तांकांच तो साथ दिता. आनी नीज गोंयकार पळय आहा तांकां पळय ग्रांटीड घेवन हो फायदो काडून हे थोड्या लोकांक आमी रोयले तुमी, पीक काडले तुमी, दोंगर आशिल्ले मरण केले तुमी, सगळे लोक तुम्ही केला. आणि हो भाडेकार कसो जालो तुम्ही सांगा मरे भाडेकार कसो जालो म्हणून.
शिक्षण नाशिल्लें म्हणून आमच्या लोकां कडल्यान सायनी करून घेतल्यो हेंय सांगात. कशें जाले वाडकार तुमी? एसीन रावल्ले मनीस वाडकार, काम करता ते मनीस वाडकार कशें जाले? ताकाच लागून हे भाऊसाहेब बांदोडकरान चिंतले की बहुजन समाज काबार जातलो, जमनी वयतलो म्हणून. ताका लागून कितें म्हणलें ताणें? राहेल ताचें घर, कसेल ताची जमीन. म्हणा राहेल ताचें घर, कसेल ताची जमीन. म्हणा राहेल ताचें घर, कसेल ताची जमीन. याद करून याद. MGP म्हणलें म्हणून जायना बाबानो. त्या मनशान जे सॅक्रिफायस केला पळय ती याद करात. दुःख दिसतात जेन्ना ताची समाधी मनोहर पर्रेकराच्या सायडीक आसा ती मोडपाक पावला तेन्ना दूख दिसता रे बाबानो. तेन्ना दुःख दिसता. दुःख. पहिलो चीफ मिनिस्टर गोंयचो आणि तेन्ना जेन्ना ते पळयता तेन्ना दूख दिसतात. जमनी कोणी दिले रे आमच्या गोंयकारा कडेन? आमचे कडेन अजून पर्यंत जावं त्यो आतां मामलेदारान टेनन्सी चालू आसा पूण सोंपोन ना अजून पर्यंत. इतली वर्सां जालीं ती सोंपोंक जाय आशिल्ल्यो पूण खऱ्यो जमनी आमचे कडेन अजून पर्यंत उरला जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकराक लागून उरलात. आज एक विचार करपाचो गरज आसा. बॉम्बकारां जेन्ना जेन्ना बॉम्बकार भायर सरला ह्या देवळांनी पांय पडला राखणदाराक शिमेवयल्या राखणदाराक तेणी जेन्ना जेन्ना ते शिमेवयल्या राखणदाराक गेला त्रासान पडला तेन्ना गेला, बरें केला तेन्ना गेला. आनी जेन्ना लोकांचो भुरगीं सुद्दां सगळें हांवें पळयता पयले फळ म्हणटा ते राखणदाराक दवरता. बरें दवरता काय ना? लक्षांत घेयात हां. शिमेवयलो राखणदार हो फक्त हिंदू लोक मानिना. शिमेवयल्या राखणदाराक क्रिस्तांवूय मानता आनी थोडे शिमेंचेर खुरीसूय आसा. बरोबर काय ना? आमच्या नजर कुळका आसा समजना जाल्यार समजोवपाची गरज आसा. आनी क्रिस्तांव लोक जेन्ना जेन्ना आपलो व्हंकल आनी न्हवरो भायर काडटा तेन्ना रथ दवरता आनी मुखार व्हरता. आनी हिंदू लोकूय जेन्ना जेन्ना प्रत्येक शिमेचेर रथ दवरता आनी मुखार सरता. प्रत्येक शिमेचेर आमचो पान विडो दवरता आनी करता काय ना? आयज जे नीज गोंयकार आसा तांकां काबार करून हो सरकार भायल्या लोकांक खंय तरी रेग्युलरायज करूंक सोदता. ही भाशा आयज आमच्या सीएमाच्या तोंडांतल्यान येता. ही दुख्खाची गोश्ट आयज ह्या गोंयकारांक. आनी हांव सांगता आयज जर ही सुत्रां जर दामबाबान हातीन घेतली आसा जाल्यार तुका हांव सांगूंक सोदता 2.5 वर्सांक एकूय तुमचो सरकारांतलो घटक हे लोकां पर्यंत येयल्लो ना. तेन्ना हांव तुजे कडेन आयज ह्या माध्यमांतल्यान हेजे कडल्यान एक रिक्वेस्ट करता. तुवें हे लोकां समोर येवचें आनी हेंची घराणी आयकोवची. तुका हांव चॅलेंज करता हे भोमच्या वतीच्यान म्हाजे कडेन न्हू हे भोमच्या वतीच्यान तूं सगळी टीम घेवन यो. तुज्या आमदाराक घेवन यो. हांगा जेणे घातला पळय सरकारान 2 जाणांनी घातलेलो आसा हांगासर. एक 2 जाणांक हातीक धरून गावच्या. आयज सगळें उलोवचें पडटा. तांकां घेवन म्हाज्या समोर हांगा डिबेटीक बसचो. तुवें बाबा तूं आमच्या नांवान बॉब कित्याक मारता तेजी प्रत्येक उत्तरां सविस्तर उत्तरां दिवपाक हो संजय समर्थ आसतलो. बरें हितून दामबाबाक सांगता कित्याक हांवूय ताका वळखतात. जी तुवें भाशा केल्या आपूण हें बरें घडयतलो, बरे दीस हाडटलो आनी जे विचार घेवन आमी ह्या गोंयांत येयल्ले ते विचार हांव साक्षात फुडें व्हरतलो म्हणून जाल्यार ह्या बोमकाराचे प्रश्नाची उत्तरां आयज तुमकां दिवची पडटलीं. बेश्टी भाशणां केल्यान लोकांक भुलयलें म्हणून जायना. ती साक्षात्कार फुडें हाडची पडटली. आयज 2.5 वर्सांनी हांव एक आशा बाळगिता. दामोबाब आमच्या समोर अवश्य येतलो, 100% येतलो आनी प्रत्येक प्रश्नाची उत्तरां आमकां दितलो. ही आशा आयज हांव ह्या स्थळांतल्यान बाळगिता. सीएमाक जें घडलें ना तें आयज तूं करून दाखयतलो. दूख दिसता तुमच्या सरकारांत आयज पर्यंत एकूय आमदार वचो ना. तुमकां सांगणारो मनीस आयज एकूय ना. कित्याक ते बरे विचाराचे कोणूच ना थंय. कित्याक आयज जर ह्या बोमाचेर घालो घाल म्हणून सांगता जाल्यार कोण तरी आपलो ओएसटीक सांबाळपा खातीर 36 प्लॉट जे हांगा केल्ले आसा तेजे 36 प्लॉट सांबाळपा खातीर आयज तो वयर बसून पावल्लो आसा. हे बॉम्ब गांव हांगाच काबार कर म्हणून. तूं जाणा कितें आमकां खबर ना म्हणून. प्रत्येक गोश्ट बारीक बसून जाली जाल्यार खंयच्या नाल्यार खंयच्या पर्यंत. कित्याक आयज
प्रत्येक जो गोंयांत बरो मनीस बरें चिंतणारा मनीस आमच्या संपर्कान आसा आनी ज्यो ज्यो गोश्टी घडोवन येता ज्यो ज्यो गोश्टी करूंक सोदता तितलो ह्यो आमच्या पिढीक आमच्या पर्यंत पावल्ले आसा. नीज गोमकार जे कितलीशेच पिळगेन पिळगे गांवांत आसा जेंची देवळां सोबीत आसन खेळोन हे लोक पळयता. जर देवळां असली आनी ताका पळयणार हांगा कोणूच ना हो गांवूच ना जाल्यार तो बावडो कोणाक पळयतलो. आज तो आमकां आशेन पळयता कशें तरी हे सांबाळटले काय म्हणून. जे लोक येयना पळय तांकां सांगूंक सोदता हे लोकांक हांव सांगूंक सोदता तुमच्या मनान हेणें केन्नाच घातलें ना आपणाक राख म्हणून आनी ते विचार तुमच्या मनान केन्नाच येवचे ना. समर्थ आसा आमी कमी बसून जालें जाल्यार ह्या जाग्यार जे आयज उपस्थित आहात ते समर्थ आसा हेजी राखण करपाक हेजी आमी राखण अवश्य करतले. हात वयर करून आमी एक निश्चय करुया हो लढो आमी केन्नाच सोडचे ना. आयज प्रत्येक गोंयकाराची जो आयज गोंया खातीर झडटात प्रत्येक राखणकार जेणे आमकां उत्तर दिल्लें आसा तेंचो हात आमकां सदांच आसतलो आनी हे झूज आमी फुडें व्हरता आसतना आमी जे ह्या जाग्यार बसलेले आसा कोणाची आशा पळोवं नाका. कोण येतले कोण येवचे ना हेजी आशा बाळगूं नाका. कोण येवपाचे ना. आयज तुमकां कळोन चुकले. आयज हे खंय तरी लोक ते राजकारण्याच्या दावणेक बांदलेले आसा जे कोणी हे आमचे सगळे काबार केल्ले आसा जेंकां आयज फायदो जावपाचो आसा तेंच्या दावणेक बांदलेले आसा. हे लोक हे देवा खातीर केन्नाच येवचे ना. हे देवाक मांडणारे हे लोक हे फक्त राजकारण्याक मांडटा. जो मनीस आयज राजकारण करून ह्या आमच्या प्रिय गांवांत येयलो तो आयज ह्या बहुजन समाजाचो न्हय